आपल्या गुरु परत शीस आणि आपल्या दोन्या परत चाकूर व्हरतो न्ही. शीस आपल्या गुरु सारको आणि चाकूर आपल्या दोन्या सारको जायत जाल्यार पुरो. गोराब्याच्या दोनयांक बेलजबूल म्हणलो जाल्यार ताच्या गोच्च्यांक त्या उनो आनीक कितें म्हणचे नात. त्या पासत तांकां भियोनाकात. आतां दापलेलें आसा तितलें उक्तें जाल्या शिवाय रावचें ना आनी आतां गुपीत आसा तितलें हेरांक कोडीत जाल्या शिवाय उरचें ना. हांव तुमकां खाडोकान सांगता तें तुमी दिसा उजवाडा सांगात आनी कानान फुटफुटलेलें तुमी आयकलां तें पाठसाद थावन परगोट करात. कुडीचो जीव काडटात तांकां भियोनाकात, कित्याक ताच्यान ओतम्याचो जीव काडूंक जायना. पूण ओतम्याचो आनी कुडीचो एकाच फरक हेमकोणान नाश करूंक तांक आसा ताका ओदीक भियात. पयशांक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तातलें एकूय तुमच्या बापाक कळो नासतना भुंय पडना. तितलेंच तुमचे तकलेचे केंस सगळे मेजलेले आसात म्हणटच तुमी भियो नाकात. शिरकेच्या बिऱ्या परस तुमी ओदीक व्हडते. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशा उजीर परगुटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसता म्हज्या बापा उजीर हांवूय परगुट्टलो. पूण मनशा उजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसता म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकारतलो. भयणानो, मनीस आमकां नाकारता, आमकां दुमाळो दिता आनी आमचेर वायट उलयता म्हणून आमी बरें करपाचें सोडचें न्हय. बोगोर वेता थंयसर जिवितांतल्यान उतरांतल्यान आनी कन्यांतल्यान आमी जेजूक परगटुया. कित्याक जेजूक गोवाय दिता ताच्या सांगाता जेजू आसा आनी जेजू आमकां स्वर्गार व्हरतलो.